प्रत्येक 3-3 वॉर्डाचो एक टेंडर केल्ले आसा आनी ते हे फाटी हांवें टोटल प्रत्येक कावन्सिलराक 5 दीस डिसेंडिंग 5 दीस मेळटले आनी ते बी तातूंत कंडिशन घातले कडेन जो कोण टेंडर घेता कोण घेता ताणें कंपल्सरी 6 लेबर पर डे 6 लेबर कावन्सिलर घालपाकूच जाय हांवें तातूंत कंडिशन घातले कडेन उठ सूट न्ही हे नॉर्मली कसं जाता कोणी कॉन्ट्रॅक्टर टेंडर घेता ते नांवाक टेंडर घेता आनी दोन दीस ताका 2 लेबर धाडटा 3 लेबर धाडटा आनी तो 15-20 दीस लायता सो वील मेन 2 म्हयने फाटीं हांवें तयारी करून काल सगळी टेंडर फ्लोट जाले कडेन आसा ऑलमोस्ट आयच्यान कितें 7 दीस ताणें दिल्या कॉन्ट्रॅक्टर वील कोर्ट हांव मागता की सगळे बरे कोण कॉन्ट्रॅक्टर आनी कोर्ट करचे आनी बरे भशेन काम करचे आनी 3 वॉर्ड क्लब करून एक टेंडर केले कडेन 3च कितें जाता 5 केले 6 वॉर्डात केल्या ते कॉन्ट्रॅक्टान इतले लोकांक काम करपाक पॉसिबल जायना सो 3 ताचेच करून एक टेंडर केला म्हणजे जवळ 8 टेंडर केले कडेन बिफोर मान्सून ही कामां सगळी जातली आतां वी आर इन फेब्रुवारी मिड मंथ सो ह्या 15 दिसां जातले मागीर कावन्सिल मार्च मेळटा न्ही सो बिफोर मान्सून म्हाका दिसता फर्स्ट टायम जातलें बिफोर मान्सून डिसेंडिंग वर्क म्हणटा पयलें नाल्यार इतके वर्सां तुमी रिकॉर्ड करून पळयात पावस पडटालो तरी पूण डिसेंडिंग जायनाशिल्लें वर्क रोडूच जायनाशिल्ल्यो